हांगा पळय खुबशे वर्सांनी दिसता आमी केन्ना पळोवंक नासले आमची भुरगेपणां पळय ह्या वाटेन खुबशे उदक घेवन आमचे शेत कातरून गेल्ले आसा तरी गेल्ले आसा आमी जवळ जवळ न्हंय जी आसा न्हू आमच्या शेतान एक 50 मिटर भितर आयिल्ले आसा तेका लागून शेत कसून दवरलें सगळें शेण घातलें सगळें उगोल्ड दवरलें सगळें व्हांवन गेल्लें आसा. आनी हे खंयच्यान आयला हो व्हडू व्हड एक्चुली हो दुसरा वयरसून आनी ती भायरसून येता न्हंय त्या दोन्ही न्हंयचें उदक आनी दोंगराचें उदक म्हणून हे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी केन्नाच असो इतलो जल्माक पळोवंक नासलो 2008 गेल्ली पूण तेच्या परस हो चड भयानक कसो दिसता आनी कितलो भयानक जातलो खबर ना. कितल्या लोकांचो तरी गेला हांगासर हांगा एक 40 जाणांचो तरी गेला पूण उगोल्ड दवरिल्लें पळय न्हू ते ऑलमोस्ट आमचे हाफ शेत गेल्लें आसा जवळ जवळ 3 खाण्याचें जें शेत आसा पळय न्हू जवळ 2 खाण्याचें सुमार शेत व्हांवन गेल्लें आसा. पयलीं हिंगा उदक भरून जाल्लें ह्या एक 4-5 वर्सां आतां उदक भरपाक लागल्या कित्याक मेन म्हळ्यार हांगा बंदार घातला आहा बंदार घातला तो बरो आसा कित्याक फायदो बी आसा तो आमकां जेन्ना उदक जेन्ना हें करता पूण बंदाऱ्याक रिटर्निंग वॉल ना आतां एक बांदल्यार कमीत कमी 5-6 वर्सां जालें तो बंदार घातल्यार पूण एक रिटर्निंग वॉल ना म्हण तें उदक तें डायरेक्ट वचना हे पळय आमचे हे शेतांतल्यान मागीर वयता ना रिटर्निंग वॉल आनी बंदारो आनी हें उदक कित्याक लागून वयर सरलें तर एका बंदाऱ्या लागून बंदाऱ्यान कशें कितें बंदारे म्हळ्यार ते बाल्लां आसा सगळें ते सिमिटान सगळें ते घातलें आसा आनी ताका वाट ना म्हळ्यार प्लेन वचपाक वाट ना उदक ते सगळें उदक रिवर्स येवन ते फाटीं येता शेतांतल्यान येता उदक म्हणटा तूं मेन हें जें आसा उदक फुटपाचें हें तें कारण आहा तो बंदाऱ्या लागून बंदाऱ्या कित्याक कमीत कमी 7 पोल आसता हे मोठे 7 पोल आसा 7 पोल म्हणटा तुमी समजपाक शकता ते उदक कितले आनी फाटीं वयता आनी फाटीं साकून हें सामकें शेतांतल्यान येता हें आतां आमगे 1-2-3 खाण्याचें शेत हे जे लोकांचो तोरी गेलो सगळें गेलें आनी म्हागेलें खुद्द शेत आसा हिंगा हांव सकाळीं 1 वर पयलीं हिंगा जोरून गेला आनी 1 वरा नंतर पळय रोखडीच उदक फुटलें येयलें सगळें गेलें आमगे शेत तुमी पळोवपाक शकता सगळीं गेलें काबार जावन गेलें सो आमी सरकाराक एक डिमांड करता कित्याक आमकां बांदार घेतला बरो आहा पूण तो रिटर्निंग वॉल आमकां बेगीन जाता तितली बेगीन तुमी करून दिवची. म्हणजे खंय शेताक रिटर्निंग वॉल हय म्हळ्यार जी न्हंय आसा न्हंयची सायडीच्यान ती रिटर्निंग वॉल ना आमची पयलीं जाणटेल्यांनी ती काडली ती चिऱ्यान ते बेश्टे बांदून दवरले ती सो ताका ती रिटर्निंग वॉल ना बांदारे ते पोल घातले गेले पूण नंतर तेची क्लिनींग ना तशें कांय ना रिटर्निंग वॉल ना कांय ना म्हूण ते हें उदक रिवर्स मारता 7 पोल म्हणल्यार 7 पोलाचे उदक कितले फाटीं वयता